ताचें जिवीत आनी मुण्यारपण आनी केरीत भाशेन ताची भोगती संवसाराक शिपडोंक मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी फावो ते भाशेन वांटो घेवंक आमच्याय पवित्र स्नानाच्या दिसाचो आमी उगडास करुया. आनी पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूची भाव भयणां जाल्या, पूण ताची भाव भयणां कशी आमी आमच्या चालत्या जिवितान जिवंक ना. सगळ्या आमच्या चुकीचें बोगसणें मागून आमी बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडार उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगपार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. Sonia Kaklutko, Sonia Kaklutko, Sonia Kaklutko. Krista Kaklutko, Krista Kaklutko, Krista Kaklutko. Sonia Kaklutko, Sonia Kaklutko, Sonia Kaklutko. खुशालकायेन देवाक वाखाणून आमी ताची महिमा म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ही मिसाची भेट एंथनी आनी मिलाग्रीना एंड्रो सांकवाडची देवाक आर्गां दिवन भाग्योन तुजे वाजाचे मोजतीन जे उपकार फावो घेतल्यात तांणी तांचे पासत ती भेटयतात. आमी जायते उपकार घेतल्यात देवाच्या हातांतले, देवाक आर्गां दिवया. सोर पदवेदारा सासणांच्या देवा, जॉर्दान न्हंयत जेजून स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो आनी तो तुजो उपुरबायेचो पूत म्हूण तुवें सुबे माजार परगटलें. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या आनी तुवें आपणायल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगांत थीर करून सांबाळ. ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन.
इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हजे पोरजेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात, म्हणटा तुमचो देव. जेरुसाल्याच्या काळजा कडेन उलोयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचें फारीकपण जालें. सगलें तिचे कोटेपणांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास्त तिणें भोगली. एक तालो ऑर्डरता. अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्या देवाक एक नीत राजमारोक करून दवरात. सगलीं फांकरी भरून येवूं दी. दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडूं दी. सगलीं उंच कोडपां सपाट जमीन जावं दी आनी सगल्या लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्या मनशाकुलाक ती दिसतली. कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं. सियोनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तकशेर चडून वच. जेरुसाल्याक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताल्यान बोब मार. भिरांती विणे बोब मार. जुदाच्या नोगराक सांग, हो पोले तुजो देव. पोले, सर्वेस्पर आपले पदवेन येता. आपल्या बोलान सगलें तो आपल्या ताब्यांत करता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जैताची सगलीं चिन्नी ताचे फुड्यान वेता. मेंढरां राखणो कसो तो आपल्या हिंडाक चरयता. आपल्या हातांनी मेंढरुल्यांक उखलता. तांकां आपले कांकेन मारून व्हरता आनी पोरूम काडलोल्यांक विसवाचे जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. एकदां म्हणुया, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो. तेजवंत आनी मोहिमेन भरलेलो. उजवाड प्रकाश फांकयतलो. माटवा भाशेन तुवें मोलोब विस्तारलाय. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. पावसाच्या उदका वयर तुजो निवास बांदताय. कुपांचो तुजो रोट करताय. वाऱ्याच्या पाकटोल्यांच्या तूं चलताय. वारें म्हणल्यार तुजें दूत. उज्याच्या जोगजोगीत बांद तुजे चाकर. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. कितली विचित्र तुजी कर्तृत्वां सर्वेस्परा. केलाय तें सगलें जानवायेन केलाय. तुज्या रचनांनी प्रितूम उपट भरल्याय. हो पोले दर्या कितलो लांब रुंद. तातूंत फिरतात इश्पा भायलीं जिवांनी, व्हडले धाकटे प्राणी. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. फावो त्या वेळा तूं जेवण दितलोय म्हूण सगलीं तुजेर दोळे लावूनच आसात. तूं जेवण घालतीत आसाय आनी तीं पुंजायतात. तुजो सदोल हात उगडटाय आनी तांकां पोट भर मेळटा. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. तूं तोंड मात दाम, तीं घबरतात. तूं प्राण मात काड, तीं मरून धुलीन पडटात. तूं म्हजो स्वास सोडशी जाल्यार तीं रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करतात. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बागेवन पावलून तिताक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. सगल्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिसती पडली.
ओदोर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रामाणीकपणान आनी भोक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक ती आमकां शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बोरवोसो धरून मुणगे आमच्या व्हडत्या देवा आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सोर तरेच्या कोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितोड केल्ली बऱ्यो कोडण्यो करूंक आशेता तसली आपली काशा पोरसां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. उदेलें आमकां बोलेपण देवा आमच्या सोडवणाराचें. उदेलो ताचो व्हड मायेमोग मनशांताय. आमच्या प्रमाणीक कोरण्याक लागून न्हय बोगोर आपलेच काकुतीन ताणें आमकां सोडयली. नवो जल्म दितोल्या स्नानान आमकां धुलीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आमकां नवी केली. आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पवित्र आत्मो सुबापणान आमकां दिलो. ताच्या फुंक्याच्या देण्या आनी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासणाच्या जिविताचे दायजी करून त्या जिविताचो बोरवोसो आमकां आसच्याक देवान अशें केलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorves por azul, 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 sorves por azul. जुआवान म्हणलें, म्हजें वण बोलवून एकलो येता, तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. Sorves por azul, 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 sorves por azul. Sorves por तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. दुखा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. लोक देवाचे बासावणेक ओदीक ओदीक रावतालो देखून सगळ्यांच्या मनांत जुआवां विशीं हो विचार उप्रासूंक लागलो. होच बी देवान मागलोलो न्हय मो. जुआवान तांकां सोमेस्तांक जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें, पूण म्हजे वून बोळवंत एकलो येता आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. तेन्ना सगळ्या लोकांक स्नान घेवन सोंपतोच आनी
जेजू स्नान घेवन मागणें करता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याचें आंग रूप घेवन ताचेर देंवून आयलो आनी स्वर्गांतावन एक ताळो आयकूंक आयलो, तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां की आज आख्खी पवित्र सभा जेजूच्या स्नानाची परब करता म्हणून. आनी ह्या जेजूच्या स्नानाचे परबे समयार जी उतरां देवाचें उतर आमी आयकलां तातूंत दुसऱ्या वाचपांत आमकां ही उतरां मेळ्ळीं. नवो जल्म दितल्या स्नानान आमकां धुली आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आमकां नवी केली. आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पवित्र आत्मो सुभामपणान आमकां दिलो. म्हणटच बाबा भयणीनो, आमी जेजूच्या स्नानाचो उगडास करता तेन्ना आमी आमच्याय बावतिजमाचो उगडास करता. आनी बावतिजमा वरवीं आमचें सगळें कितें घडलें तें बाग्योन पावलू तिताक बरोवन म्हणटा. तो म्हणटा, पवित्र स्नाना वरवीं बावतिजमा वरवीं आमकां पवित्र आत्म्याचे पदवेन भरल्यांत. पवित्र आत्म्याचें देणें आमकांय बी मेळ्ळां, जे भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें. स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याचें आंग रूप घेवन जेजूचेर देंवलो आनी स्वर्गांतावन एक ताळो आयकूंक आयलो, तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादूसपण आसा. जी उतरां त्या जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा बापान जेजू सवे म्हळी, तूं म्हजो अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. ती उतरां बाबा भयणीनो आमकांय बी लागू जातात. बाप खुशालकायेन आमकां जण एकल्याक आपल्या पुता जेजू सवे एकवटलेली पळयोवन तो खुशाल जाता आनी तो आमकांय बी म्हणटा, तूं म्हजो अपुरबायेचो पूत, तूं म्हजी अपुरबायेची धूव, तुजें सवें म्हजें दादूसपण आसा. एक भावार्थ आसलोलो मनीस ही चिंतना आपल्या मनान काळजान घेवन जियेता तेन्ना खुशालकायेन जियेता. आनी अशेंच बाबा भयणीनो बाग्योन जुजेवाजान आपल्या जिवितान केलें. बावतिजमा वरवीं जो पवित्र आत्मो ताका मेळ्ळलो, त्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान, त्या पवित्र आत्म्याच्या बोडान ताणें आपलें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें करूंक वावुरलो आनी जेजू भाशेन बरें शिंपडायत तो गेलो. आनी ह्याच पासत बाबा भयणीनो, एके भाशेन जेन्ना पवित्र सभा मागताली, आमी सगळीं मागताले, हांव
ह्या भाग्यवंत मनशाक भाग्यवंतपणाचो मुकुट फावो कर म्हूण जायतीं वर्सां ताच्या जिविता वयर शिकोप केल्या उपरांत ताचें जिवीत बारीकसाणीन तपासल्या उपरांत पाप साहेबान 2015व्या वर्सा परगट केलें तो खऱ्यांनीच भाग्यवंत म्हणून आनी ताका आल्ताराचो मान फावो केलो. पूण हें करूंक बाबा भयणीनो ताच्या जिविताची बारीक तपासणी जाली. ताणें कितें केलां आपल्या जिवितांत, कित्याक ताका भाग्यवंतपणाचो मान फावो, हें सगळें बारीक तपासलें आनी ताच्या जिवितांत बाबा भयणीनो जेन्ना नोदोर आमी मात्ता आमी पळयता तो दुसऱ्यांच्या हुस्क्याचो. तो ल्हानूच भुरगो आसलो तेन्ना गरिबां सोबें ताची दया आसली. तो दुसऱ्यांक आदार दिवंक धांवतालो. हें ताचें मन. जेन्ना ताका कळटा की श्रीलंकेंत कातोलीक लोकांक पिडापीड पडटा म्हणून आनी तांकां जायतें सोंसचें पडटा म्हूण ताचें काळीज वडटा थंयसर आनी तो सगळें आपलें घरदार सोडून आपलो गांव सोडून तो ह्या पयशिल्ल्या गांवांत वेता. सोंपेनूय आसलें. ताणें एका भिकाऱ्याचें रूप घेवचें पडलें आनी हे भाशेन ताणें पयस श्रीलंकेंत वचोन वावर करचो पडलो कित्याक ताका दुसऱ्यांचो हुस्को आसलो. ताका दुसऱ्यांक आदार दिवंक बरें शिंपडावंक आपल्या बावतिजमा वरवीं ज्या पवित्र आत्म्यान ताका नेट येतालो तें करूंक तो वावुरलो. आनी थंयसर बाबा भयणीनो ताणें खेरीत भाशेन 2 वस्तू केल्यो आनी ताका लागून आयच्या दिसा जो विशय आमी घेतला पिडेस्तांची आनी जाणट्यांची काळजी घेवंक आमचे मदें राव, हें ताणें थंयसर केलें. ताणें जाणट्यां पासत पिडेस्तां पासत एक कॅन्डी गांवांत एक हॉस्पिटल बांदलें. पूण अदीक नांव वस्तें जें काम ताणें केलें थंयसर, जेन्ना थंयसर एक वशाची पिडा लागली आनी ताका कसलोच इलाज नासलो, वखद नासलें, लोक आपल्याच घरच्यांक आपल्याच आवय बापायक ते पिडेक सांपडले म्हणटकूच व्हरोन रानांत सोडटालो आनी रानांत तांकां सोडून तांची काळजी घेवंक कोणूच आसनासलो. आनी तेदे वेळार भाग्यवंत जुझेफास आपल्या सांगात्यांक घेवन थंयसर त्या रानांत ताणें आपलें बिराड केलें आनी असल्या पिडेवंत मनशांची ताणें काळजी घेतली. वशाक सांपडलेल्या मनशांची आमी ह्या दिसांनी जाणा आमकां कोवीड लागता आनी कोवीड कोणाक जालें म्हणटकूच आमी ताका पळोवंक देखून वचोंक भियेता. हॉस्पिटलांनी आमकां वचोंक बरें दिसना कित्याक आमकांय लागतलें म्हणून. आतां तरी जायत्यो सवलती आसात, तरी आसतना आमी हे कोवीड पिडेक आमी भियेता. त्या काळार कांयच सवलती नासल्यो, सोंपेपणां नासलीं, वखदांय नासलीं आनी थंयसर ताणें तांकां पेज दिवन तांची बरी काळजी घेवन आनी मोत्तात तांकां ताणें मातयेक लावून असली सेवा केली पिडेवंतां सोबें, जाणट्यां सोबें. आनी ह्या पासत बाबा भयणीनो आज आमी होय विशय घेतला आयच्या नोवेनाचो, दाखोवंक की आमी बावतिजमा वरवीं असल्या वावरांत मिसोड जावंक जाय म्हणून. भाग्यवंत जुझेफासाची देख घेवन आमी बी आमच्या चालत्या जिवितांत आमी
आमच्या जाणट्यांची सेवा चाकरी करूंक जाय. आमी जेन्ना कोणूय दुयेंत जाता तांची आमी काळजी घेवंक जाय. ह्यो दोन वस्तू बाबा भयणीनो, जेन्ना आमी पिडेक सांपडटा आनी जेन्ना आमी जाणटी जाता तेन्ना आमी हेल्पलेस. आमच्यान आमचे पासत कांयच करूंक जायना. दुसऱ्यांचो आदार आमकां जाय आनी ह्या पासत दुसऱ्यांनी आमकां आदार दिल्लो आमी आशेता. हांव थोडीं वर्सां फाटीं वेर्णेच्या गांवांत पातकूर कसो वावुरतालो आनी म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा कुमणे हांव घेवन भोंवतालो सदांचे चाली प्रमाणे. म्हाका ओगडे उणें उमको वेळार हांव उमके सुवातेर पावता म्हूण लोकांक खबर आसताली. पूण त्या दिसा त्या पयल्या शुक्रारा म्हाका आनीक कितें काम आसा ताका लागून हांव कुमणी घेवन आदी फुडेंच भायर सरलो. मातशें बेगीन भायर सरलो. म्हणटच एका घराशी हांव सुमार 10-15 पावतालो. ते सुवातेर 9:30 पावलो आनी घराशी भायर पावलो तेन्ना म्हाका भितरल्यान एक आवाज आयलो, कित्याक मरोना गे तूं म्हातारे? आमचो जीव खावंक रावता हांगासर. भितर वचत जाल्यार ती सगळींच गाबल्ली. मागीर फादर मातशें राव, मातशें तयार करता तिका. आनी तिचें तयार करप म्हणजे फकत एक धवी ओल तिचेर घालप इतलें जालें तें मागीर. पूण बाबा भयणीनो, अशी जाता आमची घोत की आमच्या घोराब्यांनी जेन्ना आमकां ऑपॉर्च्युनिटी म्हणजे एक चान्स आहा आमच्या जाणट्या सवे मोग दाखोवपाक, तेन्ना आमी तो इबाडटा. तांचे लागीं कांय करूंक जायना बावड्या लागीं. पूण आमच्यांनी तांकां कसलो आदार दिवंक जाता तो थोडे पावटी आमी हिमट्या भाशेन दिता तांकां, थोडे पावटी आमी रागान दिता तांकां, वाजेन दिता तांकां दिलो जाल्यार, आनी थोडे पावटी दिनासतनाच दवरता. केन्ना केन्नाय ओल्ड एज होमांनी बॅट करून गेल्यार आमकां जाणटी मनशां रोडलेलीं मेळटात. कित्याक रडटा बाय तूं? कित्याक रडटा बाबा तूं? सांगूंक लुडबेतात. पूण मातशें वगत तांचेशी बसोन गजाल केल्या उपरांत कळटा, म्हजो पूत आहा, म्हजी धूव आहा, म्हाका पळयोवंक ती येनात. हांगा गोंयांत आहात पूण तांकां वेळ ना म्हाका मेळूंक. हे भाशेन असले उद्गार आमच्या कानांनी पडटात. ही वस्त बाबा भयणीनो अशी भायली कशी न्हय ती आमकां दिश्टी पडटा तसलीच. जण एकल्याच्या आमच्या घरांनी जाणटी आहात, म्हातारी आहात. तांची काळजी घेवंक, तांकां जाप करूंक, आमच्या शेजाऱ्या सामाऱ्या घोडये कोण नाहल्लो मनीस, एकटीच बायल, एकटोच दादलो आसता, तांकां वचपाक आमकां सोयीक आहा, खबर घेवपाक तांकां सोयीक आहा, पूण आमी पावना. अशी जाता आमची घोत. एक पावटी ती पिडेंत आसतात आनी पिडेंत आसली म्हणटकच तांकां वखद हाडपाक पासून कोण आसना. आमी बी पावना, शेजारी सामारी आनी सोयरी दायरी. तर बाबा भयणीनो, आज ह्या बाग्योंत जुजेवाजाच्या जिविताचेर नदर मारून आनी अदीक करून आमच्या बावतिजमाचो आमी उगडास करून आमकां हे पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां. त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आमी बी बाग्योंत जुजेवाजा भाशेन सुळसुळीत जावपाक. अदीक करून जेन्ना पिडेंत लोक आहा, जेन्ना जाणटे पिरायेक लागून तांच्यान कांय करूंक जायना, तांकां आदार दिवंक. बाबा भयणीनो, हांव तुमकां म्हणटालो,
जुजेबाजाच्या जिविता वयर बारीक तपासणी केल्या उपरांत मागीर पाप साहेबान ताका बागयोत म्हूण परगट केलो. एके भाशेन आमच्यान म्हणूंक जाता जी उतरां बापान जेजू सवें बावतिस्मा दिसा म्हणली, तूं म्हजो व्हड अपूर बायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आहा, ती उतरां बागयो जुजेवाजाक लावून पाप साहेबान परगट केले. तूं म्हजो अपूर बायेचो पूत. बागयो जुजेवाज, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. आनी हीच उतरां बाबा भयणीनो आमी आमकांय बी फावो जाता तशी करूंक जातात. आज आमी क्रिस्ती पोरसा जेन्ना हे भाशेन बरें करून आमच्या जिवितांत जियेता तेन्ना आमी जेजूक परगट्टा. जेजूचें बरेंपण आमी परगट्टा. जेजूचें उदारपण अदीक करून पिडेवंतां सवें आनी जाणट्यां सवें आमी परगट्टा आमच्या जिवितांतल्यान. आनी जेन्ना आमी अशें करिना तेन्ना जेजूकूच आमी नाकारता. आमी बावतिस्म घेतलेले मनीस पूण जेजूची भाव भयणां कशी जियेना जाता मागीर. त्या पासत बाबा भयणीनो आज आमी ह्या पवित्र मिसांत फुडें भक्तीन वांटो घेवंक आयल्या. बागयो जुजेवाजाची मोजत मागूंक आयल्या. बागयो जुजेवाज, तुजे सारकी आमकां कर. बागयो जुजेवाज, तुजे भाशेन आमकां पिडेवंतां सवें जाणट्यां सवें मोग दी. सेवा चाकरी करूंक आमकां उर्बा दी. आनी हे भाशेन तुजे भाशेन आमी मिस्योनार जातले. तुजे भाशेन आमी जेजूक आतांच्या समाजांत परगट्टले. हें जावं दी आमचें मागणें. उबी रावन आमचो भावार्थ उच्चारुया. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मारयेंतां जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी आतां सगळ्या बरवंशान आमी देवा मुखार बागयो जुजेवाजाचे मजतींतल्यान आमची मागणी, आमच्यो गरजो दवरुया. आमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांनी पिडेस्तां आनी जाणट्यां सवें खेरीत आपलो मोग आनी हुस्को दाखोवंक आनी आपले मोगान केल्ले तांचे सेवे वरवीं भोव करून संस्कारां वरवीं ताचो ओत्मीक परमोस अदिकूच भार घेवन ताणें करूंक, तशेंच चालू आसलोले परिशोदे वरवीं जायते ओत्मीक बरेपण आमकां येवंक बाप्पा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी वावराड्यांनी जाणट्यांक आनी पिडेवतांक आपले येवजणी आनी वावरांत एक खेरीत मोलाचो जागो दिवंक आनी भोव करून हॉस्पिटलांनी आनी हेरां असल्या जाग्यांनी सगल्यो सवलती तांकां दिवन मोगान तांची सेवा करूंक वावरूंक आनी येतेल्या वेंचणुकां वरवीं असल्या वस्तूंचेर लोक घालतलो बरो सरकार आमकां मेळूंक बाप्पा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा.
कोविड-19 हे पिडेक लागून जायतीं जाणां सोंपून गेलीं. तांकां सगल्यांक सासणाचो विसव दी म्हूण मागतना आमकां सोमेस्तांत हे पिडेंतली आनी असल्या फुडल्या आकांतांतली निवार आनी वायट विघ्नांतली राख आनी सांबाळ म्हूण आनी असल्या परिस्थितींनी देवाचेरूच आमी पातयेवंक त्याच बाप्पा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमचे गोंय दामान दिओसिसीन चलतल्या लौकिकांच्या आनी कुटुंबीक वावरा खातीर भेटयला तेन्ना ह्या तांच्या वावराचेर आनी जबाबदाऱ्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण, तशेंच मुर्मुगांव आनी बिचोली वारादाच्या गोवल्यांक मोटवाशांक पोजेक देण्यांनी भोर म्हूण आनी तांचो तरेतरेचो गोवळीक वावर फळादीक कोर म्हूण बागिवोन जुजेवासाचे मजतीन बाप्पा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भोव मोगाळ बापा, तुजे मुखार ही थोडी मागणी आमी सोबे माजार उचारल्या आनी हेर जायत्यो आमच्या जिविताच्यो गरजो, आमच्या समाजाच्यो गरजो आमच्या काळजा मनान आसात. सगळ्या आमच्या गरजांनी तूं आमकां पाव म्हूण मागतना खेरीत भाशेन आमी पिडेवंतांच्या आनी जाणट्याच्या मोगान आमकां वाडय म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. उंडो सोरो ह्यो आमच्यो वावराच्यो खुणा बापाक भेटयतना आमचे सूख दूख, वावर धंदो, आमचे कोश त्रास, आमचे एकसूरपण, आमची म्हातारी पिराय आनी पिडा सगळे आमचे जिवीत देवाक भेटोवया. गीत गावया, वेदीचेर उंड्या सोवे. म्हज्या भावां भयणीनो, ही आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्गींच्या कोनवाड्या बापा, तुज्या ओपुरबायेच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडून ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खोशी दाखयली आनी उपरांत खुर्सार आपल्या रोगताच्या स्नानांत
ती खोशी पाडली. आतां ती तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलोन ताचो खुर्साचो योद्न जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचूं दी. आमच्या सोडवणदारा जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सव्य आसूं. तुमची सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतांव. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान नदींत विचित्र खुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें पुरगोट केलें. मनीस जाल्लो तुजो सोब आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी सोत मानूंक स्वर्गार तावन तुजो ताडो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण तुवें दाखयलें आनी दुर्बळांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक तशेंच त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदान तेलान माकून तुवें ताका अभिषेक केलोय. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गायन संतोसान आमी पृथ्वेर गाजयता आनी निरोधरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
वावार्थाचो घुट पुरगुटुया. तुझ्या खुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो चेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडासूर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या धर्म मुणयारां बरोबर यादनिका वर्गा बरोबर तिका पिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयण्याची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या सगळ्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्यांची बापा दया कर. आमच्या आख्खे गोंयचे पवित्र सभेची दया कर. आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस समोर ओंपतात, आपलो लग्नाचो दीस पाळटात आनी आयज लग्न जातात बापा, तांचेर जो आशिर्वाद घाल. अदी करून आयज आमच्या ल्हान भुरगीं जीं पवित्र स्नान घेतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान देणेन भर. जी पिडींत आसात, कश्टातात सायबा, तांचेर तुजी दया कर. तांकां तुजी पेकोणी फावो कर आनी आमी दर एकल्या क्रिस्ती भावार्थ्यांनी ह्या पिडेवंत सवी अदीक दयेन वागूंक आमकांय तुज्या आत्म्याच्या देण्यांनी भर. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती बागेवन जुजेचो मोगाचो पोती बागेवन धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मारुल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागेवन जुजे वाजप हाचे बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडारान जेजून आमकां सर्गीच्या बापाक आमचो बापूय म्हूण उलो मारूंक शिकयलां. हे मागणें आमी सदांच म्हणटा, आमच्या बापा. तेन्ना आमी आमच्या बावतिजमाचो एके भाशेन उगडास करता. बावतिजमा वरवींच आमकां तांकता बापाक आमचो बापूय म्हणून, सर्गीच्या देवाक आमचो बापूय म्हणून. खुशालकायेन आज देवाक आमी आर्गां दिवया आमच्या बावतिजमा पासत. पवित्र आत्म्यान आमकां देवान भरल्यांत, त्याय देण्या पासत आमी देवाक आर्गां दिवया. आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या बोडान उदीक करून आमच्या जाणट्यां सोवे, उदीक करून आमच्या पिडे वता सोवे आमी सेवा चाकरी करूंक आमकां बोड ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळयेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन जोर पातकांतली सुटय आनी जोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजेच खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगाची शांती आमी दिवया. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिडीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणांच्या जिविताक सांबाळूं. पवित्र कोमयाव घेवंक फुडें सरुया. जेजूक घेवंक आमी आसा थंयच रावची. पाद्री व सिस्टरी कोदेलीच्यो 4 ओली आसात तांचे मदल्यान चलत दोनूय बाजूंनी पवित्र कोमयाव वाटीत फुडें वेतेली. म्हणटच हात मातसो ओदीकूच भायर काडचो. पवित्र कोमयाव फकत हातार घेवचो. दुसऱ्या धर्माची कोण भाव भयणां आसात जाल्यार पवित्र कोमयाव घेवचो न्हय पूण बसून रावचे म्हूण मागता. फुडारी दाखयतात ते मांडावलीन कोमयाव घेवचो म्हूण आमी विनंती करता. भावार्थान आनी भक्तीन जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतून गीत गावया. जियेनू जियेनू. काय आमची बाबा भयणां घरासान वा आपल्या जाग्यार थावन एमिसाचे बेटीक वांटो घेतात. आमचे भाशेन तांकां भाग मेळो ना जेजूक खूद घेवंक आपल्या काळजान शेवूंक. कांयच परवाना. जेजू तुमच्या काळजांनी येवंक सोदता. ओत्मीक नदरेन तो काळजान येवंक सोदता. असलीच आस बाळगून हें मागणें जेजूक आमी करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र साक्रमेंतांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना म्हणटच ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव परातून मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां जेजू आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. आनी तुजे सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका कदींच दिवं नाका. आमेन.
जिवीत मोच्या बावडाचे कुर्न्यो मोच्यो तुज्यो मोच्यो सगळ्यो कुर्न्यो मोच्यो तुज्यो मोच्यो सगळ्यो प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. आमी तुजी खोरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी. जेजू भाशेन आनी बाग्यो जुजेवाजा भाशेन आमी जाणट्यांची आनी अदीक करून पिडेवंतांची सेवा चाकरी करूंक आमकां तुज्या काळजा सारकें उदार काळीज फावो कर. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसुया. बाबा भयणीनो, पयले सुवातेर जें कितें म्हाका भोगता तें हांव उक्तें करूंक सोदतां. दिनवासाच्या उमळ्यांनी म्हजें काळीज आतां वत्ता. असले परिस्थितीन पासून पाद्रींक आमकां सगल्यांक आवगोळाय जाता. आनी तरी आसतना ह्या मिसांत आयज आमकां कितलो आदार केला पाद्रे वालेरियान वाज आमचे पासत ही मिसाची भेट भेटयल्या. बरे भाशेन इस्कुटावून जायते उदाहरण दिवन कशे भाशेन आमच्या जाणट्यांक पिडेवंतांक आमी जायतें बरें करूंक जाता ते कोणशे आमकां दाखयल्यात, उपाय दिल्यात. देवाच्या उतराचें सारकें थंय एप्लिकेशन करून थंय उतराची मोडणी लावून आमकां कशें करूंक जाता तें ताणें सांगलां. आपले अनुभव सांगल्यात. हे आमकां सगल्याक बऱ्याक पडूं. बाबा भयणीनो, आमच्या पिडेवंतांचो केरीत मोग, कित्याक हेंय बी ताणें सांगलां. आमचे दीस येतले आमकांय दुसऱ्यांची गरज पडटली. देखून हें सगळें मनान धरून हांव केरीत भाशेन फादराक देव बरें करूं म्हणटा. आपलो वेळ, मोलाचो वेळ आमकां दिलो. जशें हांव म्हणटालो, ताच्या पुजाचे जायते पेज आसात. साळगांवचे सेमिनारीचो रयत उरतो आनी हेरूय जायतें काम दिवचेचे पासत तो करता. पूण तरी आमकां इल्लोसो हो वेळ दिला. ताचे पासत ताका हांव दिन वाचतां. आनीक एक सांगपाचें म्हणल्यार तुमकां उगडास केल्लो सुरवातीच्या उतरांनी आयज भाग्यवंत जुजेच्या देवस्थानाचो वा ताची भक्ती पोसरावचो दीस. Day of promotion of devotion to Saint Joseph was, or Sunday of promotion. हे बाबतीन आमची एक समिती आसा हो प्रचार करपाची, प्रमोशन ऑफ डिवोशन टू सेंट जोसेफ वाज. ताचो तो अध्यक्ष, हे समितीचो अध्यक्ष तो. पूण हेंय मनान धरून फादराक हांवें आमंत्रण केलें, तूं आज यो ह्या दिसाक, ह्या पुरित्या दिसाक. आनी ताणें वय म्हणलें. ताका हांव खेरीत भाशेन आनीक पावटी दुपेट देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं फादर, आनी तुज्या सगल्या वावराचेर आशिर्वाद पडूं. तेच भाशेन आमचे मदीं आनीक तसलोच जबाबदारीचो मनीस आसा. मनीस म्हणजे आमचो फादर जॉर्ज फेर्नांदीस. तुमी जायतीं जाण ताका वळखतात. हेंय बी तुमी जाणात की आमचे देवसिजन एक केंद्र आसा, लौकिकाच्या वावराक भेटयल्लें केंद्र तें.
डायसिजन सेंटर फॉर ले अपॉस्टलेट हाचो तो संचालक दिरेतोर आयज तांचे पासत मागला म्हणटोच आपूण एक प्रतिनिधी कसो तो आयला आनी दुबाव ताणें आमचेय पासत मागला आनी ताच्या हांगा आसण्या पासत हांव करीत भाशेन ताका हांव दिन वाजता तो आयलो आपलें उतर सांबाळ्ळें आनीक ताच्या वावराचेर एकदम म्हत्वाचो वावर तो ताच्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण हांव हे म्हजे आवंडे ताका पाठयता. थँक्यू वेरी मच फॉर द जॉर्ज. आतां इल्लोसो वेळ म्हाका तुमकां जाय थोड्योश्यो गरजेच्योच कळोवण्यो करूंक. नोवेनाच्या दिसांनी हे भाशेन मिसां आमी मांडलेलीं आसात. सकाळीं 6, 7:30 आनी 9:15 रोमारीचे मीस, सांजे 4 वाजता आनी मागीर 6 इंग्लीश भाशेन. आयच्या दिसा आयतार म्हणटोच इल्लीशी मांडावळ दुसरे भाशेन आसा. आतां मीस आसा ते आमचे रोमारीचे 9:15 जशें हांवें आतांच म्हळां, पूण त्यावन अदीक म्हणटा हांव आयचो दीस तांचो म्हणटो जाणट्या आनी पिडेवंतांक पासत हो दीस भेटयला. हे मीस तांचे पासत आमी सुगूर करून दवरला. हे बाबतींत 2 वस्तूंची म्हाका खबर तुमकां सांगूशी दिसता. पयली सुवातेर आतां आमी सांगत आयल्यांत आमच्या जाणट्यांक आमी आतां रावता आमी इल्लीशी आमची अपुरबाय तांकां आमी दाखोवंक सोदता. हे पयले जागे तांकां आमी दवरल्यात. त्या भायर कोणाक गरज तांकां आमी पेडेस्तांची मागणी तयारी करून दवरल्या. हें सगळें तांकां आमी दिवंक सोदता. देखून तुमी घोडे तुमचे मदलीं आसात ती पयस आसात तांणी बरे भाशेन बंदोबस्त करून तांकां हांगा हाडपाची तयारी केल्या म्हण हांव जाणा. तांकां आदी फुडेंच आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव. दुसरी खबर म्हणल्यार आज ह्या आयताराक ही आमची परंपरा कशी जावन आयल्या. ह्या आयताराक आमी लोकांक तुमकां पेज वांट्टा. आतां पेज वाडटा म्हणटा तेन्ना भावा भयणीनो परंपरा खरी, पूण आमी परंपरेचे स्लेव्स न्हय. तें करूंक जाय म्हण आमी कोन्ना, पूण ताका वोर्त आसा. बागेवन जुझेफ आज खरें म्हणल्यार व्हडलो भाटकारालो चलो. तांगेर व्हडलें जेवणां जातालीं, तो भांगराचे पासून गोटे जेवपी. पूण जेजूक लागून सारको दुर्बळ जालो आनी दुर्बळांचें मुद्दम जेवण ताणें विचून काडलें. दुर्बळांचें जेवण पेज. आनी अशें म्हणटात ते भाशेन बाबा भयणीनो ताच्या कुडांत सदांच एक तांदवांचो साक आसतालो. तांतले काडून आपणाकूय तो खातालो आनी गोरजेवताकूय तो दितालो. सादें जिवीत आमचें करचें म्हूण. सादें जिवीत व्हडलीं सदां जेवणां व्हडलीं करून जायना तें, आनी जेवणाचो इबाडूय करून जायना तें. देखून आमकां इल्लोसो चिमटो कसो एक देख कशी हें मनान धरून आमी ही पेज लोकांक वांट्टा आनी ह्या मनान बागेवन जुझेफाची देख आमी घेवची म्हूण आमी विनयता. परबे दिसा मिसां भाशेन आसात. जानेराचे 16 देवान जायते तेंपार आमकां हो आयतार दिला. आयतार पडटा त्या दिसा मिसाची मांडावळ हे भाशेन आसा. सकाळीं 5, 6:15, 7:30 आनी 8:30. दोबाचीक परबेचें मीस 10 वाजता आनी मागीर सांजे 4 वरांचेर आनी निमणें मीस 5:30 वरांचें तें इंग्लीश भाशेन. सदांचे भाशेन नोवेनाच्या दिसाची तशें परबेच्या दिसाची कांय विचून काडलेलीं मिसां लोकांक लागून आमी लायव्ह स्ट्रीम करतात. हे दिसांनी करीत आमी आयल्यात. आतां पासून थंय लायव्ह स्ट्रीम जाता. आनी आमी हो पासून हांव सोयेक घेवन तांकां हांव चड दिनवाशी बाबा भयणीनो असले परिस्थितीन आमचे लागीं सगळ्यां कडेन येवंक जायना. कांय बरे उपाय देवान आमकां दिल्यात. इकमतीचे मनीस दिल्यात हे मीस आमच्या घरान पासून पावोवंक आनी भाशेन ताचो फायदो काडूंक. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा तेन्ना हाचो असल्या संपर्क साधनाचो उपाय आमी काडचो. तुमच्या घरच्यांकूय ही खबर तुमी सांगची म्हूण हांव मागतां. बागेवन जुझेफाचे आमचे वर्सावळीचे सांतवारीचे छापलेले कालेंदार आसात. आतां ह्या कालेंदाराची व्हडली वडबीक हांव सांगूंक सोदिना, पूण थोड्योश्यो वस्तू त्यो आमी छापतात त्यो म्हत्वाच्यो आमच्या बाबार्थाच्यो त्यो. म्हणटच तुमी घेयात तो आमच्या स्टॉलान मेळटा. आनी ताचेर कितें आसात तें दुसऱ्यांकूय सांगात.
वो तुमच्यान एक गिफ्ट कसो पासून कॅलेंडर दुसऱ्यांक दिवंक जाता हेय भाशेन भाग्यवंत जेजुबाची भक्ती आमी ताचो प्रचार करता आनी हे भाशेन तुमी आमी सगल्यांनी भार घेवचो भाग्यवंत जेजुबाचें नांव सगल्या कोणच्यानी परगटूंक. नवनाच्या दिसांनी ते पोरबे दिसा पर्यान भाग्यवंत जेजुबाची सांकवाळ लोकांक उक्ती आसतली. सांताचे मुर्तीचो पयसूस रावून ओमाव घेवंक ओ बेट दिवंक आनी असो वेळ थारायला सकाळी 7:30 ते दनपारां 1 आनी मागीर सांजे 3 ते सांजे 7. ह्या सुवातीच्यो थोड्योश्यो सवलती तुमी जाणात त्यो पूण बेश्टो उगडास कोत्ता. कुमसाराक कोणूय आसा कुमसार कोण जावंक सोदता जाल्यार थंय या म्हज्या उजव्याक आनी मागीर कोण मिसान दिवंक सोदता उपकार मागणी विनंती बरोवंक सोदता देणगी दिवंक सोदता डोनेशन्स आमच्या स्टॉलान कितेंय गरजेच्यो वस्तू धर्मीक वस्तू आनी थंय कॅलेंडर पासून थंयच मेळटा. मागीर कोणाकूय जिवाक बरें दिसना जाल्यार फर्स्ट एड सेल आमचें आसा थंय टॉयलेट्स आसात फेरी थंय आसा सरभोंवती उदक दवरलेलें आसा. ह्यो सगळ्याचो फायदो तुमी काडचो म्हणून आमी मागता तुमचे पासत तें. आनी आनीक मातशें म्हत्वाचें म्हणल्यार उदीक आमचे रुचीचे कडेन जायत सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन आमी चलयता दिवसेत चलयता आनी हें करूंक आमचो पाद्री भाव आमचोच भाव फादर फेलिक्स लोबो आमकां आदार करता आनी बरे भाशेन कोत्ता आनीक वेरी मिनिमल रेट तितलें व्हडलें म्हारग ना. तुमकां दिसल्यार तुमच्यान थंय भितर सरून तुमच्या पोटाची भूक मारूं येता. निमणी वस्त गरजेची म्हणल्यार बाबा म्हणून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां एके वाटेन आमकां भलायकी वाटेन हे वाटेन ते वाटेन जाय तें स्वता पास जाल्यार हें फेस्त करून हें फेस्त आनी नोवेना पासून करूंक आमकां स्वता वपा सुसेग ना. वर्सान वरोस हे भाशेन आमी जाय तें सोंसतांव आनी देखून फादर कॅनेथ टेलिस म्हजे लागीं हे दिसांनी मागोत आयला ही कळोवणी लोकांक कळय आनीक मागण्याचो आदार माग देखून ताणें आसा तशें दिलां तें हांव वाचतां बरोवन दिलां तें वाचतां आनी तुमच्या मागण्याचो आदार आमी सगळे मागता. 2 उतरां ह्या जाग्या विशीं. तुमकां खबर आसतली हो जागो जंय भाग्यवंत जेजुबाची नोवेना आनी फेस्त जातात तो जागो आमचे सांकवाळचे इगोर्जेचो. ह्या जाग्या सरभोंवतणी 7 भाटां आसात जंय तुमचे मदलीं जायतीं जाणां आपली मोटरो गाडयो तुमी धरून आयल्यात तीं भाटां. हीं सगळीं भाटां सांकवाळची इगोर्जेचीं. कांय वर्सां फाटीं कांय लोक हे सगळे जागे आपल्या ताब्यान घेवंक सोदतात आनी हाचे विरोध आमी कोर्तीन झुजता. ह्या लोकांचे कोर्तीन कांयच धोरना चलना म्हणटूच आतां ते हो लोक धर्माच्या नांवान लोकां मदें फुटी घालूंक भोंवतात झगडी निर्माण करतात. हाचें उदाहरण म्हणल्यार आनी हाचो पुरावो म्हणल्यार फाटीं तुमी जाणात हांगा जालें तें तुमकां व्हिडियो पावल्यात आसतले सगळीं बारीक जाणां सांगिना पूण असले आनीच फकत असले जायते हांगा जालां तुमी आयकलां तें आनी पळयलां. तर तांचे नश्टे मांडणेक बोलना जावंक आनी सोत कितें तें जाणून जावन घेवंक आनी मागण्याच्या आदारानूच हो तंटो आमचो सुटावो जावंक आमी देवाचो आदार मागता. आमचे लागीं आर्मां नात सुरयो नात आमचे लागीं मुठी नात दांडे नात आमकां देव आसा मागण्याचे हातयार आसा. देखून बाबा म्हणिनो तुमकां उलो करता पादविकाराच्या नांवान. जानेराचे 23 थावन फ्रॉम द 23rd of January this month onwards सदांच आयताराच्या आयतारा कॅरिझमॅटीक प्रेयर सर्वीस आनी मीस हांगा जातले ह्या जाग्यार सांजेचे 3 ते 6 पर्यंत. सांजेचे 3 ते 6 पर्यंत. निमणी वस्त जेन्ना हांव म्हणटालो आयज आयतार भेटयला भाग्यवंत जेजुबाच्या जिविताचो जावं ताच्या मिलाग्रींचो ताच्या मुण्यारपणाचो प्रचार करूंक वो ताचे भक्तीची प्रचार करूंक आमी सगल्यांनी भाव भयणीनो ह्या नोवेनाच्या निमित्तान भार घेवचो. भाग्यवंत जेजुबाचें नांव सगल्याक संवसाराच्या 4 कोनशांनी पसराव. देव बरें करूं. मीस संपोवच्या आदीं एक विचार तुमकां करता. तो विचार आमकां नियाड करपाक आदार जातलो. आमकां जाणटीं सोदूंक वचोंक जाय
खंयचे कडेन पयस वचोंक जाय जाणट्यांक सोदूंक घराच मेवता न्हू, घरा सरभोंवती शेजाऱ्या समाऱ्याक मेवता. आमकां पिडेस्तांक सोदूंक खंय बोमाय वचोंक जाय, श्रीलंकाक वचोंक जाय नाका. ती आमच्या सरभोंवती आहात पिडेस्त. म्हणटच पिडेस्त आनी जाणटी म्हातारी जांचे लागीं कांय जायना ती आमकां आतपावलाक मेवतात रोखडींच. बागीवन जुजेवाज श्रीलंकेक गेलो, पयस गेलो जेजूचो परगटणार जावपाक, कित्याक थंयसर त्या वेळार क्रिस्तांवांच्या कातोलीक धर्माचेर एक मारेकार हें आसलें, नश्ट कशें आसलें. काल्विनिस्ट सरकार सतायताले, ताणें थंयसर वचपाक चिंतलें. आमकां जुजेवाजाची देख घेवपाक थंयसर वचपाची गरज ना, घराच मेवता तें. आमचें मिसांव आमच्या घरांत आमच्या घरा सरभोंवती तें मिसांव करून आमी देवाचे बरे खबरेचे परगटणार जातले. हांव सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उपकार करून तुमी म्हजे फाटल्यान म्हणचे. बागयोन जुजेवाजाचे मागणे. मोगाला बापा, मोगाला बापा, तुझ्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या ओजापांनी तुझ्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी भोंपले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुझ्या सेवका बागयोन जुजेवाजान पवित्र आत्म्याचे सोबतेन आनी आंकवार मोरेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्ख्या जिवितान बऱ्यो केल्यो. आनी आमी सगल्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून बागयोनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयले. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता. आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो कर म्हूण मागता. उगीच रावन तुमकां जाय तें माग. हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो मोग ह्या मिसांत आमी चाकला, तर बागयोन जुजेवाजा भाशेन तोच मोग आमच्या जाणट्या आनी पिडेवंतांक कोन्यांनी दिवंक भास दिवन आमी घरा वेताना गीत गावया. जुजेवाजा आमच्या भावा. बागयोन जाल्ल्या आमच्या भावा, विनोद्या तुझी मोजत पावो. साक्षी दिवं जेजू बापाक पोचून उर्बेन भोव आमकां साको. जुजेवाजा आमच्या भावा, तुजे पासून आर्गा मोहिमा. बापा जेजू पवित्र आत्म्या आर्गा मोहिमा सासना. जुजेवाजा आमच्या भावा, तुजे पासून आर्गा मोहिमा. बापा जेजू पवित्र आत्म्या